गोंय सरकारान विश्व पर्यावरण दिसाच्या निमतान ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ही राज्यव्यापी चळवळ सुरू केल्ली आसा. ह्या मोहिमेसान राज्याक हरीत करपाक भर दिला. बदलत्या हवामानाक नियंत्रणान दवरपाक गोंयचो हातभार लागलेलो आसा. तशेंच ह्या मोहिमेसान लोकांचो सहभाग वाडून गोंय हरीत करतले. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वाखाला पणजेन ह्या उपक्रमाची सुरवात जाली. ह्या मोहिमे अंतर्गत 5 जून ते 5 सप्टेंबर ह्या 90 दिसांच्या कालावधीत राज्यभरात जवळपास 10 लाख झाडांची लागवड करपाचे लक्ष्य आसा. आम्ही एनवायरमेंट प्रोटेक्शन हे फक्त सरकाराचे काम न्ही, तर आम्ही सगळे जाण जर एकत्र आयले जाल्यार एनवायरमेंट प्रोटेक्शन खूप बऱ्या पद्दतीन जातलें. ह्या मोहिमेत तुम्ही सगळ्या जाणांनी ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ह्या मिशनात भाग घेवचे. मानाधिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जे स्वच्छ भारत अभियान जे सुरवात केल्लें तें आज आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात पळोवपाक मेळटा. आमी पळयता की ह्या एक पेड माँ के नाम ह्या कॅम्पेनिंगात समेस्त गोंयकार हो इनवॉल्व जातलो आनी ह्या ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ह्या हातूंतल्यान ही सुरवात जातली. फुडली 90 दिसाची कॅम्पेन आसा म्हणून हांव गोंयकारांक उलो मारता, तुमी झाड लायल्या शिवाय रावूं नाकात आनी झाड लायल्या उपरांत तेजो फोटो काडून स्कॅन केल्या शिवाय किंवा आमकां अपलोड केल्या शिवाय रावूं नाका. आमी खूब मोठ्या प्रमाणात हाजोय बी वांटेकारी जावपाचे आसा. मोहिमेसावन लोकांचो सहभाग वाडोवन गोंय हरीत करतले. तशेंच पत्रादेवी ते पोळेम NH66 मार्गार झाडांची लागवड करून हरीत कॉरिडॉर तयार करपाचो प्रयत्न आसा. पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्या एक पेड माँ के नाम ह्या उपक्रमासावन प्रेरणा घेवन उद्योग आणि कंपन्यांनी CSR माध्यमांसान ह्या मोहिमेक हातभार लावपाचे आव्हानय केले. शेतकारांनी आणि पर्यावरण प्रेमींनी ह्या उपक्रमाचे स्वागत केले आणि लोकांच्या वाढत्या सहभागांबद्दल समाधान व्यक्त केले. माझे नाव अक्षय प्रमोद तुर्के, हांव सांगोळडा रावता. ओके, सो आयज जी गव्हर्मेंटान जी इनिशिएटीव घेतला झाडां रोवपाची ऑन वर्ल्ड एनवायरमेंट, तेजेर तुका कितें म्हणपाचें? खूब बरी इनिशिएटीव घेतला आमच्या गव्हर्मेंटान. तितून आतां सगळीं झाडां वांटप चालू आहा तेंची आतां सद्याक. आनी अशेंच म्हणटा हांव ते स्कूल कॉलेजी कितें आहा तितूनय तेंच्यांनी भुरग्यांक सांगून इवन एवरी हितून आमच्या कॉलेजींनी जावं स्कुलांनी एक एग्रीकल्चर हें तांकां सब्जेक्ट दवरून तांकां प्रमोट करपाक. एग्रीकल्चर बाबा कळ्ळें कितें काय अशें तर आतां ते प्रमोट करिना जाल्यार फुडें आमच्या भुरग्यांक आतांच्या भुरग्यांक फुडें एग्रीकल्चर हें कितें जाल्यार खबरूच नाशिल्लें. तितून ती मागीर फुडें कित्याक आतां जॉब मेळोवन इतलो कठीण जाला त्या हितून आतां फुडें एग्रीकल्चराचेर एक टायम आमकां सस्टेन जावचें पडटलें. सो तूं तुजी फुडें जी वाटचाल आसा ती कशी दवरतलो चालू, की खंयची आमची ग्रिनरी मेंटेन करपाक? ग्रिनरी आतां सद्याक एट प्रेझेंट हांव एज अ एग्रीकल्चरिस्ट आमच्या थंय जी एरिया आहा जे कोण करिना जे कोण करूंक सोदता तेन्ना हांव म्हणजे आतां शेतकार आहा ते समज अशें कोणाक दिता लिजाक बीन शेतां करपाक जाल्यार ती हांवें केन्ना ना म्हणिना. एकान एक शेत करता, एक शेत पडींग धरी नासतना. सो हे तूं येणारी ती मेंटेन करपाची अशें ते आव्हान करता. एक युथां खातीर कितें मेसेज आसतली तुजी? युथां खातीर हांव एक मेसेज दिवंक सोदता की बाबा आतां जॉबांचेर आतां एग्रीकल्चरान आतां एग्रीकल्चर खूब फुडें पावला. आतां पयलींचें एग्रीकल्चर ना, आतां खूब टॅक्नोलॉजी वाडल्या, एडवान्स जाल्लें आहा. सो एक मशिनरी घेवन जावं आनीक कसले बाबतीन अशें डिफरंट एग्रीकल्चरान आतां ड्रोन फेसिलिटीज येयल्या सारें मारपाची. कसल्यो जाय तसल्यो तुमकां फेसिलिटी गव्हर्मेंटाची इतको फेसिलिटीज मेळटातूच. तितून फुडें सरून ह्या भुरग्यांनी कितें तरी एक मशिनरीच्या बाबतीन नाल्यार कसले प्लांटिंगाच्या बाबतीन नर्सरी घाला, ह्या हितून फुडें सरून आयज काल मातशें हें आहा, म्हत्वाचें आहा. Will bring down the pollution which is there in the atmosphere. Today there is a huge climate change, the oceans are rising, there are water ingresses on the coastal areas, plants are being cut,
the timing, the temperatures are rising very high. This particular year, the temperature increase is almost half a degree, which has led to almost 45-46 degree temperature. In Goa, it was unprecedented. We have never seen such heat. And it is our duty, the duty of citizens, the duty of the people, the duty of each one of us to see that we do not disturb the environment. पर्यावरणप्रेमी सुरेश कुंकळकार हांणी पणजेच्या वृक्षरोपण मोहिमेत लोकांचो वाढतो सहभाग पळोवन खोशी उक्तायली. आय एम डॉक्टर सुरेश कुंकलेकर. आता सध्या हांव प्रिंसिपल म्हणून काम करता गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर. हांव ऑल्सो द डीन ऑफ एग्रीकल्चर, वेटरनरी अँड देन फिशरी सायन्स अँड देन फॅकल्टी ऑफ गोवा युनिवर्सिटी. आयज हांव हांगा प्रोग्राम पळोवपाक आयल्लो, वर्ल्ड एनवायरमेंट डे ऑन 5th जून. आनी म्हाका खूब खूश भोगली, कारण हांव मिरामार रावता. सकाळी फुडें हांवें म्हाजी जर्नी स्टार्ट केली. मिरामारच्यान हांवें पासय मारीत पणजे पावलो आनी म्हाका दिसलें की खूब जाण लोक झाडां रोयताले, सिटीन रोयताले. मागीर हांगा पुला कडेन पावलो. पुला कडेन तरी व्हडली क्रावड आशिल्ली, थंय लोक झाडां लायताले. तें पळोवन म्हाका खूश भोगली. मागीर हांवें हांगा प्रोग्राम अटेंड केलो आनी म्हाका खूब खोश भोगली, कारण आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हणपाक लागले की आमची जी स्टेट आसा ती क्लीन आनी ग्रीन जावपाक जाय. आनी तेणी ते प्रमाणे एक प्रोजेक्टूय घेतला. तेंचें ध्येय आसा की मिनिमम 4 लाख तरी झाडां लावपाक जायी ओवर द पिरियड ऑफ अबावट 90 days. आनी तेंचें ध्येय आसा की आमचें जें गोंय आसा तें नितळ आसपाक जाय, तें क्लीन आसपाक जाय, तें ग्रीन आसपाक जाय. आनी ते खातीर तेंचे सगळे मिनिस्ट्रीचे जे लोक आसा, जे डिपार्टमेंटाचे लोक आसा, PWDचे लोक आसा किंवा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे लोक आसा, ते सगळे ऑफिसर हांगा ग्रावंडार काम करतात. तर सकाळीं फुडें सरान पिपळाचें व्हडलें झाड लायलें आनी ताका उदक घातलें आनी मागीर व्हडलो प्रोग्राम केलो. आनी ते आतां पत्रादेवी ते काणकोण पर्यंत भोंवपाचें आसा. आनी तिणी सांगलां की हें सगळें जें काम आसा तें आपूण स्वता पळयतले आनी तांचे मिनिस्टर पळयतले. म्हाका दिसता सगळ्यांनी समज काम केलें, सगळे गोंयच्या लोकांनी, सगळे स्टुडंटांनी, ऑफिसर्सांनी आनी जे लिडर्स आसात तांणी केलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंय एक सुंदर गोंय जातलें, भांगराळें गोंय जातलें. आमी म्हणटा न्हू गोल्डन गोवा म्हणून. जे ट्युरिस्ट येतले भायल्यान तांकां एक ग्रीन कॅम्पस जावं ग्रीन गोवा म्हणून पळोवपाक मेळटलें. आनी आमचे तुमकां खबर आसा की ही एक ट्युरिजम स्टेट. ट्युरिजम कित्याक तर गोंयचे जे भायले जे लोक येता गोंयांत ते एक ग्रीनरी पळोवपाक येता, एक आमचें कल्चर पळोवपाक येता आनी आमचें एक हेरिटेज पळोवपाक येता. सर आमी समज हें आमचें गोंय नितळ दवरलें, क्लीन आनी ग्रीन दवरलें, म्हाका दिसता चड लोक येतले, चड ट्युरिस्ट येतले आनी लोकांची इकॉनॉमी वाडटली. भविष्यांनी रोंपे रोवप सुरू दवरपाचो निर्धार धरून मुख्यमंत्र्यांनी ही मोहीम चालीक लायला. राज्याच्या विकासाक आणि हरित भविष्या लागून घेतलेले हे एक महत्वाचे पाऊल मानले वयता. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वाखाला 90 दिसात राज्यभरात जवळपास 10 लाख झाडांची लागवड करपाचेर आमचोय हातभार लागप भोव गरजेचो.